आमचे मोदल्या फावो कोणा फावो नासतना फुकया मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुकया मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडो जाल्यार जिवो कोण उचुरो काश्या आमकां जिवी गोंयच्या आयज देव आमचो उलयतलो काश्या आमकां जिवी गोंयच्या आयज देव आमचो उलयतलो बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं तुमची सवे आसूं. आयज सप्टेंबराची 23 तारीख पवित्र सभा बागयोन पाद्र पियोची परब मनयत. तो आस्कारी बागयोन सिव्हिल डिफेन्स व्हॉलंटियरांचो एडोलसन्स पिरायेचेर आसलेल्या तरणाट्या भुरग्यांचो ताचे जिविताचें सगळें तुका सांगूंक जाता. ताचें जिवीत एक उक्तो बूक कसो ओपन टेस्टमनीज. पूण गरजेचो तो ताका क्रिस्त भाशेन 5 वुंड्स पडले. जे भाशेन फ्रांसीस आसिसाक आहलो ते भाशेन ताकाय घडले. ही वॉज जस्ट इमर्स्ड इन टू क्रायस्ट. क्रिस्त भाशेन वागप क्रिस्त भाशेन चलप हें सगळें ताचे सवेन घडलें. पूण तो खालती देवाच्या उतराक आनी खुशी दाखयता तसलो बराबर दुसऱ्यांक काकुटीनूच बोल्लोलो. हे तिनूय गूण आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. म्हाका आनी तुका देवाची खुशी करप ताका जाय तशें करप खुबशे भाशेन खालतीकायेन जिवप आनी काकुटीन बोलेलो मनीस जावप. हे म्हाजे सवें तुजे सवें घोडे घडोंक ना. आमच्या मनान देखून येवंक ना. सांगतात आमी हांव पातकी म्हणून. हांव पातकी सरकार आनी पृथ्वीचेर रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया. हांव पातकी सौर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणींद म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातक केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बायगोती सदांच सांगू वारंवारी सगळ्या दुतान आनी भक्तान आनी तुमकां बाबा भयणींदो म्हाजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमचे पातक बगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर महिमा देवा कोंत स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्व पदवीदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुज्या तरवै बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिले तूं संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे कित्याक तूं पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमेन. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. आयच्या दिसाक इंतेसावा आमी घेता ती मिसाची लग्न संस्काराचे इंतेसाव दिनवास आठयता क्रूज आनी कोसेसांव आंतांव. फादर लिनो फर्नांडीस तो अग्रमा डायसिसान वावुरता.
ताका आयज 60 वर्सां बाजतात. वाडदिसा समयार देवाचे दिनवास. मागूंक लायला बेर्सिया कोस्ता, मारिया दोलोरोजा कॉन्साल्वीस, पिया नोरोना आनी लिनोस डी सोजा आपले बर्थडे समयार वाडदिसा समयार देवाच्या आर्गां मागूंकूय लायला एरिका फेर्नांडीस, एलिशा हाल्डनकर, सिएना फेर्नांडीस आनी सिबल सिल्वेरा. तुजी मागणी आनी दिनवास देवा मुखार घाल आनी तुका जाय ते मागचे पयलीं विसरूं नाका देवाचे दिनवास. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तूं भावार्थाचो उजवाड, आत्म्याचो गवळी, तुज्या शेडयांक उत्तरून चोरूंक आमकां चलोवंक शिकय. भाग्यवंत पाद्री पियो हे गवड्यान पवित्र सभेक दिलो, ताचे विणवणेन ताणें उतरान शिकयलो आनी जिविताचे गवायचेन भावार्थ सांबाळलो आनी देखीन दाखयलो ते स्वर्गीची वाट धरूंक आमकां शिकय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजपूत चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. मुण्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. देवाचें दर एक उतर निर्बेल, ताका शेरोण येतोल्यांक तो एक दाल. ताणें तुका बोबाट करिना जावंक आनी ताचे मुखार तूं फोटकीरो जायना जावंक ताच्या उतरांक कांय सोडूं नाका. 2 वस्तू हांव तुजे लागीं मागतां. हांव मोरचे आदीं त्यो म्हाका दिनासतना रावूं नाका. लोटीकपण आनी फोटी म्हजे तावन पयस कोर. दुर्बळकाय ना म्हूण गिरेस्तकाय म्हाका दिवं नाका. फकत म्हजो दिसपटो ग्रास म्हाका दी. म्हजे लागीं भरपूर आसून हांव तुका नाकारूंक पावून आनी म्हणून सर्वेस्पोर कोण वो दुर्बळकायेक सांपडोन आनी म्हज्या देवाचें नांव बोश्टायन. देवाचें उतर हें. देवाचे उडपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. सगळीं म्हणुया. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. फोटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकय. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयली समूर्त जबाब म्हज्या पावल. तुजें उतर सासणाक तोखता सर्वेस्परा. स्वर्गार तें सदांच स्थिर. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरी. उबारलेलो दिवो. तुज्या कायद्यां वरवीं किरो चालीचो म्हाका कांटाळो दिसता. लोटीकपणाचो म्हाका कांटाळो भोगता, सोंताप येता. पूण हांव तुजे समृद्धीच्या मोगांत पडलां. जबाब म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, Sorvespora, tu soy. Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, tu soy. देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बोदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात. Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, tu soy. Sorvespora, tu soy Sorvespora, Sorvespora, tu soy.
सर्वेस पर तुमचे सवे असो. तुमची सवय असो. लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजून 12 जाणांक एकठांय आपयले सगळे देवचार काडूंक तशें पिडार रोग बरो करूंक ताका तांक दिली आनी पदवी दिली. देवाचें राज पडगोर करचे खातीर ताका अशें सांगून धाडलें. वाटेर दांडो पोटली गिरेस्तकाय दुडू कांयच व्हरूं नाका आनी दोंगडी आंगवस्त्रां घेवनूय फुडें वेचें न्हय. खंयच्या एका नगरांत भितर सरशात जाल्यार ते सुवातेर भायर सरून पर्यंत थंयच रावात. जो कोणूय तुमकां घेना जाली त्या नगरांत भायर सरता आसतना ताका एक शिडकवणी कशी तुमच्या पांयाची धूल पर्यंत झाडून उडयात. म्हणटूच ते भायर सरले आनी वेता थंयची वर्तमान परगोट केले आनी बरी करून गांवांनी गेले. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्त. भयणी भावानो, तुवें आनी हांवें पळयल्या जिविताचो अणभव. खाजरी जिवितांत घोव बायलां जायतीं वर्सां जियेलीं म्हणटच दे लूक लायक ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. परकाराचो स्वभाव, ताची वागणूक बायलेची एकीच तरेची कशी दिसता. गोईंग इन टू द मदर्स शूज म्हणून आसता. थोडे वाडटे पिरायेर चेडूं मिररा कडेन वयता, लिपस्टीक लायता, मामी लायता न्हू, हाय हिल्सान मामीच्या चलता न्हू, ती ड्रेस कोड करता तशी, ती हेअरस्टायल करता तशी तितलेंय तें करूंक सोदता. At that age, they want to imitate somebody. चेडो भुरगो देखून पाय भाशेन जावंक सोदता, लायक डॅडी. आम डाडा सन. ताका विचारलें जाल्यार तूं कोणाचो? हांव डाडा मामाचो. सारको मरे तूं दाडा भाशेन जाला. ताका तो दाडाचो स्वभाव येयला. IPL जाता न्हू, IPL वेट बीग मनी कॅचिंग. आतां ते लोक आनी आमचे भुरगे प्रिमियम लीग लागता आसतना देखून ते वूड लायक टू इमिटेट एज मेनी प्लेयर्स हेअरस्टायल, ताचे वागणूक, हे सगळे तांकां व्हरूंक सोदता. पूण पाद्रे पियो ओन्ली इमिटेटेड जीजस क्रायस्ट. ही वॉज इमर्स्ड इन जीजस. पाद्रो पियोचें नांव फ्रांसिस्को आशिल्लें. बॅप्टायज नेम तेचें फ्रांसिस्को. उपरांत ते गांवांत ते भाग्यवंताक भेटयलेलो गांव म्हणटच तो पियो नांवाचें नांव घेता, पायस. तेजे शेपाय शेमाय बाबा भयणालो अनपड कशी आशिल्ली. ते डी नॉट एड्युकेटेड देमसेल्फ. आनी माय पायक ताका बरोवपाक आनी वाचूंकूय कळो नाशिल्लें. ते डी नॉट रीड ऑर रायट. सात वर्सांची पिरायेर कापुचीन संस्थेन भितर सरता आनी मागीर 1910 थर्ड इन जाता. पूण 8 वर्सांनी चोवना येता ताका, लायक जीजस क्रायस्ट. ताकाच लागून हांवें म्हणलें ही वॉज सो इमर्स्ड की जेजू क्रिस्तान ताका चोवना दिली आनी 50 years ही सफर्ड दॅट पर्टिक्युलर थिंग. 50 years, 81 वर्साक तो संपलो. आनी जॉन पॉल सेकंडान ताका कॅनोनायज बागेवंत केलो. इचोन हांव कसली काय म्हूण लोक विचारतालो. दुसरो बडे ऑन लुकोर आसतालो, पळोवपाक येतालो. आनी दुसरे जाण ताचेर विरोध आसलेले. गेम म्हणटाले, गेम. केन्ना केन्ना आयकलां तुवें Vatican, Rome also banned him from confession. Not only mass private court, confession, everything. Stop. Humble for Jesus Church. तो अशें म्हणटालो पवित्र सभा आमची हावय ताणें तर म्हाका सांगलें कोर नाका म्हणून कोत्तलो आनी कोत्चो ना. वॉट इज दे फॉर मी?
तो आपण फेमस जावपाक सोदिनासलो, लोक ताका फेमस करतालो. जॉन पॉल सेकंड देखून म्हणटा हांव ताचे कडेन खूब सार जावन गेलो. इतल्या आजारांनी लोक ताजे सरशी वयतालो. तो एकूच प्रॉब्लेम सांगनासलो, पूण अशें म्हणटालो, प्रे, होप, डोंट वरी. प्रे, hope, don't worry. These were the healing touch of Padre Pio. भयणी भावानो, जरी तरी हांवें तुमकां शेमरांनी सांगलें जाल्यार ताचें पुस्तक जिविताचें उक्तो बूक कसो. हांव पर्पसली आयची वाचपाक घेयना, पूण हांव सदांच भाग्यवंतांचें जिवीत आनी भाग्यवंतांचे दीस आसा ताका परगोटणी करता. कित्याक ते चमत्कार कशे दिवले कशे पेटल्या आनी म्हाका आनी तुका शेंकड्याच्या शेंकड्यांनी देवान पवित्र सभेन हे नामणें देखी दवरल्यात. इफ आय टेल यू, इफ यू बिलीव, बाय लोकेशन एकाच खिणाम पाद्रे पियो हिंगाय दिसतालो आनी थिंगाय दिसतालो. दॅट वॉज नॉट फ्रॉम हिम, गॉड डीड इट फॉर हिम. संवसारांत आसतना देखून मिलाग्री घडटाली अशें म्हणटात न्हू. आनी खरेंच न्हू, कुमसाराच्या साक्रामेंतांत येता ताचे कालीज आनी पातक तो जज करतालो. जज न्हू, ही कूड नो द हार्ट ऑफ द पेनिटंट. आरे तुमी तरी म्हणलें जाल्यार म्हाका आनी आमच्या पाद्रींक सायबा भोगोस तेजे बरें गेल्यार तो व्हडलो शेवटो जाणार ना. तशें न्हू तें. ही जस्ट केम इन टू द कॉन्टेक्ट ऑफ द पेनिटंट टू हेल्प हिम, टू हेल्प हर. आयज बाबा भयणांचो एक परब कशी कापुचीन फादरांची. सेमिनरी, मायनर सेमिनरी मोडी नावेली आसा, वो हांगासर पडे स्कूल आसा मोंतगिरी, ते फादरींची. पूण दे बिलोंग टू सेंट फ्रांसीस द असिसी. पण मागीरूच अशें घडलें की वॅटिकनान ते पळय बॅन घायला ते काडलें. He was so humble. हांवें सुरवातेक सांगलां, देवाची खुशी कितें तो पळय सोदूंक सोदतालो, गॉड्स वील. दुसरी वस्त म्हळ्यार ही वॉज सो हंबल. इतलो काल्तिकायेचो. ही वॉज नॉट इमिटेटींग एनीबडी बट क्रायस्ट. आनी देखूनच ताच्या जिवितान जायतें व्हडलें जालें एट्रिब्युटेड टू क्रायस्ट. लोक न्हू बाबा भयणांचो लिमाणो मुद्दो सांगता आसतना आमी कितें म्हणटले, फादराचे मीस शॉर्ट जाता ते बरें जाता, लांब करचें न्हू. लोक ताणें मीस आनिकूय लांबावचें म्हूण आश जातालो. आय डोंट नो वाय, बट पीपल यूज टू कम फॉर मास सो दॅट ही मे प्रोलॉंग द मास. बिकॉज ताचें मीस म्हणप कितें तें कोणाकूय सांगूंक जायना. ही वॉज अ ह्युमन बींग बट ही ब्रॉट डिवायन. आमकां नको कितें आतां मिसाक देखून आयज येयली जाल्यार इगर्ज घडली जाल्यार आमचें वातावरण फिरलें न्हू, हिंगा थिंगा गेलें. सो पाद्रे पियो, भाग्यवंत पाद्रे पियो आयज आमकां कितें म्हणटा, इमिटेट जिजस क्रायस्ट. क्रिस्ताचेर उपकार जावप. हांवें फकत म्हाजें जिवीत तुमकां उक्तें केलां जाल्यार तुमच्यानूय जेजू क्रिस्ताक नॉट वीथ स्टिग्मा बट तुज्या उतरांनी खोरण्यांनी तुमी म्हजे गोवाय. गायन करूया C24.
तुका वक्तांव आमचें वरदान. दयाल बापा भक्तीपोणान इकवक्या जिविताचें तुका वक्तांव आमचें वरदान. तुका वक्तांव आमचें वरदान. म्हजे बाबा पळयत ना तो म्हज्या हारी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार दिव मानून घेव म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र शुभेच्छा दबांक सरस्पोर मानून घेव. सर्व पदवीदार आनी भोव मोगाल बापा तुज्या भागयोंत पाद्र पिवो खातीर हो योन आमी समोर रमता. तुजें तोरपण आनी ओळखून घेता. तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमचे सगळे गवड्याच्या खाला तुजे मोगान जेवंक सासनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवास सुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाचे देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवन पाद्र पियो हाची परब आमी समोर रमता. ही परब पवित्र सभेक फावो तुवें केल्या. ताचें पुण्यामन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमच्या गिन्यान उजवाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं खालती सांबाळटा. देखून देवदूत आनी भक्त सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बाबा गरज तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमची सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोर. आपलेच कुशीन कोश मरण सोसूंक विचार. थाणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचे हे रगत. पातकाचे भक्षणे मेळचे तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हजे उगडासाक. बाबाडताचो गोड पोरगो तुया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी हे काळजीन पियेता. इतले पावटी तूं वैभवानी सो आमी तुजे मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो ताच्या पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमी समेजता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रित्मेचेर विस्तारलेली पवित्र सभेचो उगड आसूं. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमचे बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ले समेस्तांक तुज्या पडजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो. हांव समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां वार मारे देवाची माई सांगाती बागेन झुजे ती सोपोती बागेन दोरदूत आनी सोरकाळी तुका मान वल्या ते सगळे भक्त बरोबर सासनाच्या सुगांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुतावर त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एक पोरान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. भयणी भावानो, जेजू क्रिस्तान आमच्या सोमयान आमकां एक ल्हानशें मागणें शिकयलां आनी तेकाकूच हांवें सुरवातेक म्हणलें इमिटेटींग. तुमी बापाचेर उपकार जातले जरी तुमी दिवो तरी पेडाचेर दवरलो बऱ्यो करून गेली जाल्यार संवसाराचो उजवाड तुमी ताका आमचो बाप म्हणपाक स्वर्गीच्या बाप म्हणपाक केदे व्हडले व्हडतेपण आमचे. वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. एकामेकाची भाव भयणां आमी जेजू क्रिस्ताची भाव भयणां. प्रे, होप एंड डोंट वरी ही उतरां फकत तो लोकांक म्हणटालो त्याच वेळार ताचें बरेपण बरवंसो येतालो. प्रे, होप एंड डोंट वरी ही मनान दवरे उपरांत हे मागणी कर. विस्वासान क्रिस्ताचे हांवें तुजें आनी कुटुंबाचें जिवीत घाल. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समकार येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक मागता तशी आमची फटकापकोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सावस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरशान नोतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुटीन सरपात केल्ली सोडय सोराकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हाजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्हय पण पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेता आनी राजभूत चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी हो जेजू आमचो सोमी आनी गुरू शिव्या देवाचो. इमिटेटींग जीजस क्रायस्ट इज नॉट बट अ चॅलेंज. भाग्योन फेद पाद्र पियो 50 वर्सां स्टिग्मा घेवन जेवचे पडले. कोस्ट दूख थ्रू सफरींग ऑल्सो कम रिडेम्पशन. हे सोजमून घेतात ती सहभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कोत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू तूं पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव तुजो मोग कोत्ता जेजू. म्हज्या कालसांत आनी ओतम्यांत यो जेजू. कितलेशेच दीस जाले तुका हांवें शेवूंक ना जेजू. म्हजो आत्मो तुका ताणेला. म्हजो आत्मो तुका घेवंक भुकेला. तुज्या पवित्र जेवणान मोच्यान वांटो घेवंक जायना जेजू. देखून ओत्मीक रुपान मोच्या कालसांत यो. तूं आयलोय म्हूण सोत मानता आनी तुका कालसांतान
आर्गां आनी मोहिमा दिता जेजू म्हज्या सांगाताक सदांच राव आनी म्हज्या काळजान बिराड कोर म्हाका तुजे सोरशिल्लो पयस सोरूंक दिवं नाका आमेन. प्रार्थया. सर्व पदवीदार देवा, तुवें आमकां दिलेले पवित्र जेवणांत आमी धादोशी जाले. भाग्यवंत पाद्र पियो हाची देख घेवन दोळ्या मुखार तुजी सेवा सदांच भक्तीन करूं आनी मोगान आमी सुडसुडायेन आमच्या भावा भयणांच्या घर सांगपाव आमकां करपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे तुमचे सवे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार.